देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ फादर एरमितोचे हांव कित्याक लागून कोत्ता कित्याक हांव बॅटरी सोर सांगता हांव ओबायत पाद्री नांव पिड्यार कोत्ता म्हूण हांव खंयच्या पाद्री नांव पिड्यार कोन्ना हांव तें करेक्शन कोत्ता आनी हांव तीग जां पाद्री कोत्तलो आतां पयलो फादर एरमिताचे नेक्स्ट सॅटर्डे फादर आल्बानाचे आनी बॉलमॅक्साचे कित्याक लागून हांव सांगता तुमकां लोकांक अजून पासून खबर ना जेजू क्रिस्त म्हणटाय तो जिदेवाचो राजा आनी तो देव तेंपला येयलो आनी ताणें पाद्री सांगिल्लें तुमी बाजार कोन्न दवरलो काय म्हूण आनी मेजां बी पोत्ती उडयली तेका लागून जेजू क्रिस्ता ह्या पाद्रीनी खुर्सार मारला जेजू क्रिस्ता मारपी म्हणटाय ते पाद्री चोय हो बायबल सांगता आतां हांव कितें सांगू सोद तुमकां फादर एरमिताचेरी फादर एरमितो म्हणटाय तो कांबोर्ली इगोर्जी नेबरिंग विलेज लोतोली एक रेमेदियान काडदोज म्हूण एक बायले गेले मोन्नाचे म्हयन्याचे मीस आहलोले सातां हांव फोटो बी सगळे घातलो हे व्हिडिओ थोड्यांनी रागार जायचे न्ही तुमगेले फोटोय हाय थोड्यांक व्हिडिओय हाय हांवें कोणागेलें परमिशन घेयलो ना आनी हो म्हाका अर्जंट करूंक पडलो हितून त्या मिसाक हो इगोर शिमतरी गेलो ना फादर एरमित तेणी सांगिल्लें हितू यो म्हणल्यार हो सांगता एक बायलेको काडतेल दिल्या आनी 30,000 कोत्तो म्हणटा बरें हो भुरगो सोनवारा तेंगेले बील फारीक करूंक गेलो आनी क्लार्का सांगिल्लें आपणा फादरा उलोवपा जाय म्हूण ती क्लार्क म्हणपा लागलो तो बिजी तो उलोवपा मेळपा ना तो भुरगो सांगिल्लें आपूण बील फारीक कोन्ना आपूण ताका उलयतलो आयज राव हो मिसा सांगता आपणा कोणें क्वेश्चन करूंक जायना आपणा जाय तें आपूण कोत्तलो आनी खंयचे हेजेर बरयलो ना की म्हयन्या मिसा फादरान शिमतरी येवपा जाय म्हूण बरें हांव इतलें विचारूं सोयता एरमिता कडेन तूं बिजी म्हुट्टो तूं झोडो फोडो वयता गाय रायतूर रेंव काडूं वयता काय कावेलोसी राफणी वयता तूं गाय तो कुडता आनी तो व्हडलो फुरीस घान तें पोत लायन मडगांव बाजारांत पांपलेट मोलावपा वयता तूं आतां दुसरें आयकाय हो एकामा बिजी रोसा पयलो जावं तो ROS रोस म्हुट्टो ROCE रोस न्ही म्हुट्टो ROYCE रॉयस रॉयस काडदोजा गेल्या 8 तारखेर हो रोसा गेलो आनी रॉयस म्हणटाय तो बरो उमेदी भुरगो तो कोणाल्या रोसा गेलो तांतयां बांतयां मारपी म्हणल्यार आमगे लोटलेचे थोडे भुरगे आहले तेणी हेगे रोसा हे रॉयसाची तांती मारली हे फादर एरमिता गेले पीत चाडवलें तो भायर सोन गेलो आनी तेणें इगोर्जी कोण कमिटी मेंबर्सांक मेसेज धाडली आपूण हें सोडून वयतलो आपूण रिजायन दितलो ट्रान्सफर मागतलो इतलेंच तुमी बिसराय तुमी इगोर्ज बंद कोतले हें कोतले म्हूण तुमी लोकां बिसरावपाची इतना काय तुमगेले सगळे म्हाका कळ्ळो आनी होच बॅटरी सोरो सांगत न्ही पाद्रीचे उलयता काय म्हणून इतलें तुवें केलां आसतना हो न्हवरो हांव फोटो घातलो कोण न्हवरो तो हे न्हवऱ्या हेणें कुमसार केलो ना आपूण डिसअपॉयंटेड आपूण कुमसार कोन्ना तूं जाय जाल्यार लोटली वच ना मडगांव वच हें पाद्रीपणू हें तुमकां शिकयलां ही परंपरा तूं म्हणटा रोसा तांती मारपानी सोज्यां बांय तुडी मारपानी म्हूण हें बायबलाचें बरयलो हें करपानी म्हणू आनी तूं सांगता हुंयचे जे बरयलो गाय म्हणू शिमतरी येवपा म्हणू ती परंपरा तुका सांबाळूंक जायना असो उलयल्या तुमी म्हणटाय सबी वास्ट म्हूण आनी होच बॅटरी सोरो आनी हांवें हो व्हिडिओ कित्याक डिले करून दवरलेलो आयज 17 तारीख आनी UK आतां 12 जालें ध्यानपुराची गोंयां 5:30 जालें आनी आयज ह्याच न्हवऱ्या गेल्या भावा गेलें काजार तेगे रेस्पेर 3 आहलोलें तें आनी कितें करीत म्हूण वाड हांवें दवरलो हांव इतलें सांगू सोदितां तूं तेगेल्या रोसा गेलो भायर सोन गेलो तेंगल्या घराको तूं पोत्तू रोसा गेलो हेजे कोट्टा तूं लोजेन उणें आनी हो बॅटरी सोरो तुगे खबर घेवन भोंवता तें आखेचें एडलोलें सुणें ही मुगेली सेबी गेली तुमी 2 उतरां आयकिली म्हूण सोगल्या तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल